Hello and welcome to Goa 365's news bulletin with me, Leena Naik. Perhaps this is the first assembly election of Goa where majority voter was silent, and the voter is still silent in many parts of Goa even 3 days after the polling. This is what we gathered when our reporters went around all the constituencies. आम्ही सुरुवात करतात आमचे ग्लेन कॉस्टा जे आमचे चीफ रिपोर्टर असतात ते स्वतः हांगा बार्देजांतले कांय मतदारसंघ लागींचे आसात आनी त्याचबरोबर तिसवाडीचे जे मतदारसंघ आसात ते मतदारसंघ भोंवले. ग्लेन कॉस्टा कितें सांगता तो पळोवया. I have been around in Panjim, Taligaon, Kalangut, Aldona, Porvorim, and Sant Andre. I have observed in these constituencies that the voters, though everybody is talking about a change, but voters are being silent. They are not. They are playing their cards very close to the chest. Glenn, why do you think that the voter has gone silent? The people have realized that it is not worth making a noise, not worth coming out in the open, because you could be targeted. People have become smarter today when they have seen that individual opponents are getting targeted, raids are happening. If this has happened during the Congress government, may not be so openly, and it has happened during this government also. So people are they are going for meetings of all parties. They are entertaining the candidates and their party leaders of all parties. However, they are not giving their opinion out clearly. दुसरे आम्ही ग्लेनाचे आयकले आणि ग्लेनाची मती आयकले ह्या गजालीचेर कित्या खातीर ताजें मत. त्याचबरोबर आता हिरू महाले आसात आमचे मास्कोचे जे मुरगांवचे 4 मतदारसंघ आसात, मुरगांव, वास्को, दाबोळी आणि कुठ्ठाळी हे 4 मतदारसंघ भोंवल्यात. तांचें मत कितें आसा तें आमी जाणून घेवया. जेन्ना वोटींग मारून भायर सरताले लोक तेन्ना आमी विचारलें तेन्ना ते कांय सांगूंक पळयनासले. पण आतां स्लोली खंय तरी मातशें उलोवपाक चालू केलें. म्हणजे थोड्या भागांत मातशें सेन्सिटीव एरिया जाल्ले भशेन जाल्ले आहा किंवा तेंचे कार्यकर्ता मदीं मातशें तणावाचो दिसून येता. सो खंय तरी आतां दिसून येता की थोडे लोक भियाल्ले अशें दिसून येता. तेन्ना आमी विचारलें तेन्ना ते कांय सांगूंक पळयनासले. पण आतां स्लोली खंय तरी मातशें उलोवपाक चालू केलें. म्हणजे थोड्या भागांत मातशें सेन्सिटीव एरिया जाल्ले भशेन जाल्ले आहा. सो खंय तरी आतां दिसून येता की थोडे लोक भियाल्ले अशें दिसून येता. तशेंच वास्को हितूनय लोक सायलंट आहा बिकॉज कॅन्डिडेट चड जाल्ल्या कारणान खंय तरी हें जाल्लें. बट जे नॉर्मल थोडे लोक कोण तरी सांगतात की बाबा अमको येतलो तमको येतलो. बट खंय तरी सायलंट वोटींग चड. ओके, सो थंय मातसो सायलंटाक हळूहळू उलोवपाक लागल्या अशी परिस्थिती आसा. कृष्णा नायक आसा आमचे फोंडेचे प्रतिनिधी खबराकार जे फोंडेचे 4 मतदारसंघ मडकय जावं, प्रियोळ जावं, शिरोडा, फोंडे हे 4 मतदारसंघ भोंवल्यात ते कितें म्हणटात ते पळोवया. शिरोडा कॉन्स्टिट्युन्सी वोटर अजूनय सायलंट आसा. अशें म्हणटा की एक अशें वारें आसा की सुभाषाचें वारें आसा म्हणटात. एक कडेन अशें म्हणटा फायट बिटवीन जातली म्हणटा ती फक्त अभय प्रभू आनी सुभाषे भितर जातली म्हणटात. दुसरे म्हणटात थर्ड स्टेजीर आहा तो बीजेपी अशें म्हणटात. पण लोक वोटर अजूनय डायरेक्टली उलोवपाक रेडी ना. मुखाल्ली जी पिरोळ जी आसा लोक म्हणटात सद्याक एट प्रेझेंटली दोगूय पयलीं सारके आसले म्हणटा. आतां जेन्ना वोटींग जालें तेन्ना म्हणटा की गौन गावडे आहा तो फुडें आसा आनी लोक आतांचे यूथ आहा ते म्हणटा भितर अशें उलयता पण ओपनली उलोवंक तयार. फोंडेची परिस्थिती आहा ती फक्त आसा की रवी भितर आनी राजेश वेरेकारा भितर दोगांची फायट आसा. वो आतां वोटर आतां मातसो उलोवपाक लागला, पयलीं उलयनाशिल्लो. कित्याक लागूनशें दिसता तुका? तांकां सांगा पयलीं भिरांत अशी दिसताली की बीजेपी आयलो अशें म्हणटा. बीजेपी आयलो जाल्यार आमकां फाल्यां हॅरेस करतले, हें करतले, तें करतले अशें म्हणटा. अशें म्हण आतां ते उलयतात. आपाची कांयच कोण कांय उलयना. जशी पयलीं जो वेव आयलो केजरीवाल येवन गेल्लो आनी तेन्ना वेव जो आसलो ताचो वेव तो लोक कॅन्डिडेट पळयतरी म्हणटा लोक मातशें खाली जायत गेले म्हणटा. मडकय सामको सुदीन फिक्स आसा. सुजिनाक घालोवपाक कोण शकना अशें लोक म्हणटात. प्रहार सावड्डेकर आसा आमचो कुडचडचो वाठार जो केपें, कुडचडे, सावड्डे, सांगे हे 4 मतदारसंघांनी भोंवन आयला. ताचो तो कितें म्हणटा तो पळोवया. अजूनय तर वोटर्स अजून तितले उलोवपाक लागूना. अजून तरी कांय उलयना. ओवरऑल सगळ्या भोवला तरी पूण लोक म्हाका दिसता कित्याक लागून उलयना तें कळना. वोटींग केलें म्हणटा पूण सारकें सांगना कितें आसा तें. म्हणजे कितें उलयता? पयलीं तसोच सायलंटच आशिल्लो आनी आतां कितें उलयता?
ना उलयता चडशे अशे लोक उलयता म्हळ्यार कितें आमकां हो कॅन्डिडेट नाका आशिल्लो पूण आमकां वयर बीजेपी जाय आशिल्ली कित्याक आमकां डेव्हलपमेंट बीजेपीन 5 वर्सां केला बीजेपी जाय आशिल्ली पूण हो कॅन्डिडेटान आमकां हें केलें कॅन्डिडेटान आमकां न्ही हे चारी कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर अशेंच उलयता केप्याय लोक हें करना उलयना सारके तुगेले हांगा सांग्यारूय सारके हें करना उलयना. ओके फुडलो आमचो रामदास पुजारी आसा काणकोणच्यान. काणकोण एकूच मतदारसंघ तो पळयता पूण खूब महत्वाचो मतदारसंघ थंय भरपूर बोवाळ जालो तो कितें म्हणटा तो पळोवया. पयलो वोटर्स सायलंट आशिल्लो आनी अजून पर्यंत थोडो वोटर्स आसा तो सायलंटच आसा. कितें डिसिजन ते कोणा कडच्यान कित्याक आयकुपाक गेलो बाबा कशी जाली वोटिंग कितें जालें कोणाक कांयच उलोवपाक तयार ना थोडे. रामदास कितें दिसता तुका कित्याक लागून वोटर सायलंट आसा? म्हाका दिसता वोटर सायलंट कितें आसा म्हळ्यार पयलीं जेन्ना म्हाका दिसता रमेश तवडकरान तिकेट म्हाका दिसता डिनाय केल्या लागून म्हाका दिसता मोस्टली चड वोटर्स तेजो सायलंट जाल्लो आसा. कित्याक तेजे एसटी लोक तर पयलीं म्हणटाले कितें रमेशाक तिकेट मेळटली म्हणून आतां कितें जालें रमेशाक तिकेट डिनाय केल्यान लोक बी सगळे इतली हांगा खोतीगांव आनी गांवणगरी ती पळोवपाक गेल्यार पंचायती इतली वोटिंग जाला अशी पळोवपाक दिसता की ताका लागून म्हाका दिसता तें वोटिंग चड जाल्लें आसा. थंय वोटर उलयना कोणूच कांयच उलयना. संदीप कामोलकर आसा आमचो पेडणे आनीक बार्देज हे 2 तालुक्यांतले मतदारसंघ तांणी कव्हर केल्या. पेडणेचे 2 आनी बार्देजा भितर जवळ जवळ 7 आसात तातूंतले बरेचशे कव्हर केले. तो कितें म्हणटा ते पळोवया. वोटर्स आसा ते कांयच उलोवपाक रेडी ना. ते म्हणटा मॅक्झिमम वोटिंग जाल्लेले आसा पण सगळें सायलंट जाल्लेले आसा कारण कोणूच कोणाचे उलोवपाक रेडी ना की कोण निवडून येतलो नाल्यार कोणाचें सरकार जातलें हेचे बद्दल कोणूच उलयना. ते म्हणटा 11 तारखेक रावा 11 तारखेक कितें ते प्रत्येकाक तेंची पोच पावती मेळटली. हे सायलंट आहा ते फक्त पेडणे मर्यादित आसा. पेडणे आनी मांद्रे हे कांयच उलोवपाक रेडी ना लोक. ओके. म्हापशान थोडे उघड आसा लोक. मागीर बाकीची कॉन्स्टिट्युएन्सी तांकां आनीक कितें तरी चेंज जाय. संदीप कामोलकर कितें म्हणटा ते आमी आयकलें. संदीप कामोलकरा नंतर महिम भांडारी आसा आमचो पणजेचो रिपोर्टर. तो कुंभारजुवेच्यान रावताय बी थंय आनी तो कुंभारजुवे भोवला. कुंभारजुवे खूब महत्वाची कॉन्स्टिट्युएन्सी. तो कितें म्हणटा ते पळोवया. खूप मोठ्या प्रमाणात अजून मेरेन थंय सायलंट वोटिंग जालां. कांयच कळपाक मार्ग ना कोणाक कशे तरेन गेला. लोक थंय खरें जाल्यार एंटी इस्टाब्लिशमेंट वचपाक सोदताले पूण इस्टाब्लिशमेंटाच्याच भितर एक आमदार आयिल्ल्यान मार्ग ना कळपाक कोणा वटेन मतां गेल्यात. महेश गोवेकार जो दिवचलचो आसा तो दिवचलचे सगळे 3 मतदारसंघ आनी 70चे 2 मतदारसंघ आसा तो भोंवला. महेश गोवेकार कितें म्हणटा तो पळय. 70 म्हणजे 70 दोग जाण राणे आसा त्यांचे म्हणजे ते फिक्स सीट कशे दिसतात. तरी लोक उलयतात की पर्या सायडीक मातसो प्रताप सिंग राणे इतके फावटी निवडून आयला तो पूण ह्या फावटी ताजी मार्जीन दर खुबशी कमी जावपाक शकता. पर्या भितर अशें उलयता की विश्वजीत कृष्णराव राणे जो बीजेपीचो कॅन्डिडेट आहा तो जिखूंक शकता अशें उलयतात लोक. आनी वाळपय भितर भितर विश्वजीत राणे येतलो म्हणजे अशें थंयसर कांय व्हडलें हें तांकां ना अशें उलयतात लोक. हय अशें उलयतात. सांखळे भितर प्रमोद सावंत आनी आमचो हो GSMाचो सुरेश आमोणकर यांच्या भितर फायट जाता अशें लोक उलयतात. आनी मयां भितर काँग्रेस आनी बीजेपीच्या भितर फायट जातली. दोघी जाणांचे आसा. थोडे लोक उलयता म्हणजे 50-50 म्हणटा दोगांक हे आसा कितें दोगांकूय चान्सीस आसा. दिवचले पयलीं उलयताले नरेशा बद्दल पूण आतां ऑलमोस्ट बीजेपी जिखतले अशें म्हणटा राजेश पाटणेकर. आनी आतां आनी एक लास्ट आमचो उरिल्लो तो म्हणजे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी भोवले कडेन आसा. ह्या तुका कुंकळे सांगपाचें म्हणल्यार कुंकळे 20 to 25% जे सायलंट वोट जाले कडेन आसा आनी आतां जे उलोवपा लागले ते 15% उलोवपा लागले. आतां ही सायलंट वोट कोणा वतली आनी कितें तें कांयच कळना. त्याच बरोबर वेळीक सेम जाले कडेन आसा की 25 to 30% वोट सायलंट जाला. हे सायलंट वोट AAP वतले काय काँग्रेसी वतले ह्या हेचेर भरपूर डावट आसा. आतां भितर खूब जाण ओपनली उलयले कडेन आसा की आमी अमक्याक हें जाला तें जाला अशें करून. त्याच बरोबर बाणावले सगळ्यांच्या चड सायलंट वोट जाले ते बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक. बाणावले आज पर्यंत 48% सायलंट वोट जाले कडेन आसा आनी ह्या 48% सायलंट वोटाचेरच जो कोण निवडून येवपाचो आसा त्याची भवितव्य आसतले. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटी नावेली तातूंत 35% वोट सायलंट जाले कडेन आसा आनी हातूंक डिफरन्स म्हणल्यार सेम जाले कडेन आसा की न्यू फेसीस अशें म्हणटात. पूण आतां ते न्यू फेसिसाक कशें वतले
ते पळोवचे पडटले ह्या ओके रमेश कित्या खातीर दिसता तुका हो वोटर सायलंट जालो अशें हातूंत भितर संदेश दोन आसात. हम्म. एक म्हणटा पयलीं पयशांचो वेव्हार खूब जाल्लो आनी ह्या पयशां खातीर वोटर सामके हे जाल्ले. हम्म. पण आतां जे न्यू वोटर जे तातूंत एड जाले कडेन आसा चड करून न्यू वोटर यूथ आसात ते कितें म्हणटात की आमकां पळोवपाक जाय खंयचो मनीस कितें करतो म्हणटा आनी ह्या हाजेर आमी बेस दवरून आमी सायलंट वोट केला. न खंयची पार्टी पळोवन केला आमी फक्त कॅन्डिडेटा पळोवन केला हे तांचे हे आसा म्हणणें. To know why the voter was silent, watch Ranmale, the debate our consulting editor Sandesh Prabhudesai conducted with 3 senior journalists, Prakash Kamath, Jyoti Dond and Kishore Naik Gaonkar.